गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी दिसान दीस वाड जायत आसा. गुन्यांवांचो आंकडो कमी जावपाचें नांव घेना. खून, चोरयो, लिंगीक अत्याचार, ड्रग्स अशा तरेच्यो गुन्यांवकारी घडणुको वाडत आसा. गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्ल्यान गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाल्याचें आवदा वेगस सांगता. गोंयांत क्रायम्स वाडत गेल्या हाचे बद्दल दुबाव ना. आमकां सगळ्यांक दिसता कशें चल्लां तें सगळें. म्हणजे आमचो स्टेट आमकां इम्प्रूव करपाक जाय काय आमकां रिग्रेस जावपाक फाटीं वचपाक जाय, एनिमल किंगडमा वचपाक जाय, आमी ठरवपाक जाय. तर क्रायम्स वाडल्या, चड करून रेप्स, ड्रग अब्यूज, वेपिंग आनी क्रायम मर्डर, सुसायड आनी कितें कितें एक्सिडेंट्स वाडत गेल्या. तर हांगा आमी आतां इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय आनी तस्करांना हात घालून आमी विचार करपाक जाय की बाबा आमी खंय चुकतात. बोटां हाका ताका पुलिसेक हाका ताका सरकाराक दाखयत म्हणून हें बंद जावपाक ना. तर ऑनलायन म्हाका याद आसा 20 वर्सां आदीं ऑनलायन पळय ट्रॅफिकींग चलतालें. ऑनलायन पळय अवेलेबिलिटी, सेक्शुअल अवेलेबिलिटी गोंयांत दाखयताले. ते हांवें एक मंत्र्या वचून दाखयल्ले व्हरून व्हिडिओ एस्कॉर्ट सर्विसीस चलता म्हणून. त्या वेळार कमी आशिल्ल्यो एस्कॉर्ट सर्विसीस. आतां ते वाडत गेल्या कारण दुर्लक्ष करतात. दुर्लक्ष केलें जे ब्लॉकाक लागता ते मागीर आपोआप वाडप वतलें समाजान, फैलत जातलें म्हणजे समाजाचो ग्रीप घेतलें. हें एक जालां. गोंय आज लोक टेकन फॉर ग्रांटेड. आमच्या बिचाचेर मरीन स्पिशीज आसता. ते स्पिशीज सँडांत आसता, भितर रेवेंत आसता, ताचे वयल्यान गाडी चलयतात. डॉग मेनिस्पेसाक तिवूय वाडत गेल्या. एनिमल्स आसता जाय थंय भोंवतात. हें जालां कित्याक हेचेर एक चवकशी जावपाकूच जाय. आमच्या अंतस्करणां हात घालून आमी सगळ्यांनी, सोसायटी तशें आमचें सरकार दोगांनी पळोवपाक जाय हें वाडत कित्याक गेलें. दुसरें म्हणजे गोंयांत कोणूय येता, कोणूय कितेंय करता वता आनी तांकां दिसता हें करप रायट म्हणून. आमी प्रोजेक्ट गोंयांत कित्याक केला की सोरो, बायलो, ड्रग्स हे सगळें इजिली गोंयांत एकूच स्टेट आसा जे हे सगळें मेळटा म्हणून हे कित्याक प्रोजेक्ट केला, कित्याक प्रोजेक्ट जाता. हो एक इश्यू. प्रिव्हेन्शन जातलें जाल्यार ताचें कन्विक्शन रेट एक सायडीन वाडपाक जाय. आमी सगळीं म्हणटा कायदो कडक करात, कायदो कडक आसचा, पूण हो कायदो वापरपाची सोय जावपाक जाय सारकी. ताचें डिटेक्शन सारकें जावपाक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जाय. आनी इन्व्हेस्टिगेशन आनी डिटेक्शन सारकें जालें जाल्यार आनी ही गोश्ट कोर्टान जर मेळ्ळी जाल्यार म्हाका ज्युडिशरीचेर पूर्णपणे विश्वास आसा की जस्टीस जातलीच जातली. आमी पळय सर्कमस्टॅन्शियल एविडन्स पळय आसा ते निग्लेक्ट करतात. रिपोर्टींग जायना सारकें. रिपोर्टिंगाक आडमेळी येतात. फॅमिली कडल्यान, सोसायटी कडल्यान कलंक लागता म्हणून आनी कितें समाजाचो आनी फॅमिलीचो अब्रू वतलो म्हणून. लेट अस बी फ्रँक आनी न्यू इयरान आमी एनालायज करया आनी सगळें पळय जालां तें जालें. आतां चेंज करपाक जायना, पूण आमी हेजे फुडें जावपाक दिवपाक जायना. हो आमचो कडक निर्णय जावपाक जाय. आमचे सरकाराक हांव अपील करता की तुमी आसा आमची रक्षा करपाक, तुमी आसा लेजिस्लेशन करपाक, तुमी आसा कायदो कडक दवरपाक, तुमी आसात वॉच डॉग जावन सगळें बरें चलता काय म्हणून हांगा गोंयांत पळोवपाक. तर तुमचो कायदो तुमी पाळात. लोकसंख्येत वाड तशेंच पर्यटक मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागिल्ल्यान गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या अशें एडव्होकेट राधाराव ग्रेशियस सांगता. तशेंच चडशे गुन्यांवांनी गोंया भायल्या लोकांचो हात आसात अशें ताचें म्हणणें. आमचे क्रायम वाडटा, लोक वाडलो आनी गोवा आतां सगळो भायलो भायलो लोक येता. सो ते पासत क्रायम वाडटलीच. आनी आमी ट्युरिजम वाडयली म्हणटकच ते लागून क्रायम वाडपाचीच. सो सरकार शुड बी गव्हर्मेंट शुड बी प्रिपेर्ड. बाबा इतलो लोक येता, कसल्यो कसल्यो क्रायम जातल्यो आनीक तेंची हाव टू प्रिव्हेंट इट. नाव मुगे भाशेन क्रायम प्रिव्हेंशन इज वन थिंग अँड क्रायम डिटेक्शन इज अनदर थिंग. आमचे कितें जाता मरे वेन सरकार पळय पुलीस ऑफिसरांक सिलेक्ट करता,
तेन्ना ते तुका फिजिकल पयलीं चोयताय फिजिकल एट्रिब्यूट्स तूं तितलो लांब आसपा जाय, तितलो गोटे आसपा जाय, तितले 100 मिटर्स धांवपा जाय, ऑल दॅट फिजिकल डे चॅक आनी तुका सिलेक्ट कोताय, नाजाल्यार तूं भायर पडटा इंटरव्यूक आपयनाय. मुगे भाशेन हें सारकें ना. तेंचे पुलीस दोन पायचे आसपा जाय. वन इज इन्व्हेस्टिगेशन एंड डिटेक्शन एंड सेकंड इज लॉ एंड ऑर्डर. हे तुजे पळय बरे स्ट्रॉंग बी पळय आहाय एटलीस्ट धांवपाचे मुळपाचे करपाचे ते लॉ एंड ऑर्डर आसपा जाय. आनी डिटेक्शन एंड इन्व्हेस्टिगेशन पळय म्हणटा तितून घोडे मनीस ही मे नॉट बी फिजिकली स्ट्रॉंग आसपाचे गरज ना, फकत ते तोकली आसपा जाय सारकी. ही मस्ट हॅव अ मायंड बाबा कितें जालां कितें का चोवपाचें. So first thing that government has to do is separate and create two separate sections, not be intermixing. Law and order, law and order. Ek investigation and detection, which will comprise of particular trained people, maybe even those with law degrees. And offenses be investigation be tenko dipa jai. So I think that is the first thing, because here the selection of police officers for on the basis of law and order and training them for detection is not correct. There must be separation of both. आनीक हें जालें म्हणटा दुसरें म्हणटा प्रिव्हेन्शन पळय म्हणटा तितून आतां कितें जालां टू माय मायंड आजकाल हेजेर चोयता युट्यूबाचेर कालांगूट वेळेक एक स्क्वेअर सेंटीमीटर नासलो लोक सारके चिकार वन आफ्टर द लोक वेळे बोल्लो आसलो. In a situation like that where thousands of people come, there are bound to be crimes जातल्यो न्ही. तेका गव्हर्मेंटान प्रिव्हेन्शन म्हणून कितें जालें म्हाका दिसता there must be some restrictions on entry of people into Goa at least during the Christmas week. ओ लोक कितले येता, कोण रस्त्यार हुंय भोंवताय, कोण न्हिदताय, कितें कोताय कांय दिसचें कोण. This should be stopped. There must be a restrictions. Only so many number of cars or some permit should be given for at least for the Christmas season. And maybe for carnival. Otherwise, लोक येता इतलो क्रायम वाडटा पयर काल तें कोण मारलो कितें जालें म्हणटाय ते काळंगूट आतां थिंग चोयलें जाल्यार ट्युरिस्टां मारले म्हणटाय ते. नाव ऑफकोर्स कोणाकू मारप म्हणजे वी कांट कंडोन इट. ट्युरिस्टां मारलो आनी गोंयकारां मारलो आनी थिंग मारपी बायलेच शेको ते पळय कूक आनी कोण स्टाफ आहलो दे आर ऑल आउटसायडर्स अरेस्टेड आनी मार पडलो मेले तोय आउटसायड ट्युरिस्ट. सो सिस्टम इज आमची की आमी आतां गोंयकार म्हणटा तें गोंय आमच्या हातीन ना. आतां क्रायम सगळे गोंयां पळय जाताय त्यो क्रायम सगळे बायले येवन कोताय. तूं कोर्टां येवन चोय कोर्टां तुका बोर्ड मारलो आसता बायलांक क्रिमिनल बोर्ड तेजेर तूं एक्युज्डां नांव चोय तूं गोंयकारां नांव मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ऑल एक्युज्ड ऑन द क्रिमिनल बोर्ड आर आउटसायडर्स. सो मोस्टली बायल इन क्रायम कोताय. आमी गोंयकार सांत न्ही पूण गोंयकारांचे क्रायम्स आर लिमिटेड आनी तेसल्यो सारक्यो ह्यो कोताय त्यो आमगे लोक कोना. आमगे कोण क्रायम्स ऑफ पॅशन कोणें रागान कोणा मारलो कितें केलो बारकी चोरी केली. ऑल माय लायफ आय हॅव बीन डिफेंडिंग गोन्स. वी डोंट गेट इन्वॉल्व टू मच इन दीस सॉर्ट ऑफ ऑफेन्सेस. सो आनी आतां कितें जालां ड्रग्स ऑल्सो ऑल दीस इज टेकिंग प्लेस विथ द कनायवन्स ऑफ द पुलीस. पुलीस सारके जाल्यार ड्रग ट्रॅफिक जावपाकूच जायना पूण हे सगळे तितून भितर आहाय. इवन इन मारगांव नाव शी unfortunately, very sadly, police and थोडे group of advocates are conniving. पुलीस कोण अरेस्ट केलो त्या advocaat ते सांगताय उमको advocaat काड म्हणून. तो advocaat काडलो मागीर सेटिंग म्हणून चलता. तो advocaat सांगता तो advocaat काडलो तो एकवीस बाबा येचेच्या उमके पयशे पडले सगळी सेटिंग कोताय आनी सेटिंग केलें म्हणटकूच तुका कन्विक्शन केस जातलें. इट्स क्लियर कट सेटिंग इन्वॉल्विंग पुलीस एंड एडवोकेट्स इन मारगांव एटलीस्ट एंड आय एम टोल्ड इट इज ऑल ओव्हर गोवा नाव. तूं कोर्टान चोय 10-12 एडवोकेट्स ओनली विल बी मुव्हिंग फॉर बिल्स. ते एक पुलीस ऑफिसर एक advocate अरेस्ट कोताय ते advocate उलय जाताय आनीक सेटिंग धाल म्हणून काय ना. सेटिंग इज देर. उमके पयशे दी उमके भाशेन केस बसयता. एक कोर्टान ज्यूज कितें कोतलो एपीपी कितें कोतले केस बांदता आसतना पास बांदली. दीस इज आय मीन हे रेग्युलरली दिश्टी पडटा. हे आतां गव्हर्मेंटान दीस रॉट हॅज गॉन टू डीप मॅन. कितें जाल्यार गव्हर्मेंटान एक्शन घेतलें नासलें चलतलें तें सेटिंगाचेर चलतलें. गुन्यांवांचें प्रमाण वाडप हे सरकाराचे अपेस. राज्यांत कायदो आनी सुवेवस्थेची परिस्थिती सामकी वायट जाला अशें मत एडव्होकेट क्लिओफात कुतिनोन उक्तायलें. विरोधकांनी हे विशीं आवाज उठोवपाची गरज आशिल्ल्याचें क्लिओफाताचें म्हणणें. Somehow there is a failure of the government
in this area. For a long time, we looked at land conversions, we looked at jobs on sale, but now the law and order situation has gone so bad that we can actually say that the administration has collapsed. The only way the government can sustain itself, according to me, is that the opposition is not strong enough, the opposition is not united enough. And that is how the government somehow is sustaining itself on a very weak opposition. I would say that opposition should immediately come on the roads. They should organize morchas, should organize dharnas, and bring this government on its knees. Somehow I feel our opposition is failing us on that count. गुन्यांवकारी घडणुकांचे नियंत्रण हाडपाक पुलीस खात्याक अपेस आयला, देखून गुन्यांव कमी करपा खातीर खात्यान म्हत्वाची पावलां उबारपाची गरज आशिल्ल्याचे प्रशांत नायकान सांगले. गोंयच्या पुलिसाचे कांय सामके बऱ्यो तांणी सोडयिल्ल्यो आसा केसी, पूण एट द सेम टायम ताजे खातीर फाट थुपटोवन घेवपाची आनी बाकी कडेन लेथार्जी दाखोवपाची हें कोता येना. पुलीस इज 24/7 हॅज टू बी ऑन द फील्ड. तांकां कळपाक जाय की बाबा आपल्याल्या एरिये भितर कांयच क्रायम जावपा नजो म्हूण. खूबदां अशी गजाली दिसता आमकां की आपल्या पुलीस स्टेशना अंतर्गत क्रायम रेट कमी दवरपा खातीर ते कांय ऑफेन्सेस रजिस्टर सुद्दां करनात, अशी बी गजाल आसा. सो आय फील दॅट की द होम मिनिस्टर हॅज टू टेक एवरीबडी टू टास्क अँड गिव्ह डायरेक्टिव्ज हाव दीस सिच्युएशन वील इम्प्रूव्ह. गौरांग मळकर्णेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.